साऊथ गोंयाक लागीं आसा पूण बजेट जे वेळाचेर आमी म्हणटा त्या वेळाचेर ते बायफर्केट करपाक शकता वेदर इट इज अ विलेज पंचायत ऑर द पर्टिक्युलर दॅट कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणूनच विधानसभा कर्टेल करून 30,195 ऑलमोस्ट कोर्साचें बजेट आसा तें पास जाल्लें आसा आनी हेजो अर्थ अशें न्ही की गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान स्पश्टपणे म्हणिल्लें आसा की येणाऱ्या 6 म्हयन्या भितर ऑगस्ट सप्टेंबर म्हयन्याक सुद्दां परत जो सेशन जो आसा तो कितले दिसा खातीर आसतलो निर्णय घेतले आनी त्या वेळाचेर आमकां ज्यो बजेटाचेर उलोवपाचें जें आसा किंवा डिमांड ताच्या सविस्तर चर्चा करपाक मेळटली तो आजच्या जो कर्टेल केले ताचें कारण पूण इतले जायते विशय आहा गोंयांत आतां कांय सॉल्व जावंक ना सामके विशय कशे आसात ते आतां हो जो हे जो आसा तो गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान अनायज करून किंवा हो अनसर्टनली आयिल्लो आसा कोड ऑफ कंडक्ट बजेटचें सेशन जें आशिल्लें तें फाटल्या 3 म्हयन्या पयलीं ठरिल्लें आशिल्लें आनी अर्दें सेशन ऑलरेडी जाल्लें आसा ऑलमोस्ट 40% सेशन ऑलरेडी जाल्लें आशिल्लें असो तरेचो विशय ओकेजनली येता डेफिनेटली वी हॅव टू जो कॉन्स्टिट्युशन जें आसा त्या कॉन्स्टिट्युशनाक आनी मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट वायलेशन करता आसतना आमकांय ताका मर्यादा भितर रावपाक जाय ह्या विशयाक गोंयान विशय खूब आसात पण डेफिनेटली ते विशय सुटावे करपा खातीर म्हजे तरेन हांवें विशय मांडिल्ले आसा ते प्रयत्न आमी डेफिनेटली करतलो सीएमान म्हणलां आनी परत सेशनाक कितें केन्ना सीएम आफ्टर 6 months ऑफ टायम परत सेशन जे आसा ते कॉल आउट करपाक अजून पर्यंत फोंडा बाय इलेक्शन कालूच डिक्लेअर जाल्लें आसा टिकेट्स अजून पर्यंत तशें फायनलायज जावना आनी त्या गोष्टीचेर जेन्ना वेळाचेर उलयता हांव म्हाका फोंडा मतदार संघ खूब आत्मविश्वास आसल्या कारणान डेफिनेटली टिकेट फायनल जाले नंतर आनी पार्टीचे जे लिडर्स जे आसात ताचे कडेन बसले नंतर काही स्ट्रॅटेजिकल प्लॅन आनी जी म्हजेर जी जबाबदारी आसतली ती जबाबदारी चोखपणे बजावपाक टिकेट फायनल तरी म्हणटकीर तुमी रितेश नायकाचे हांवें एक गोष्ट म्हटलें म्हागेलो म्हाका आय एम द फर्स्ट पर्सन जो आफ्टर आमचे आदरणीय स्वर्गीय आद्य मुख्यमंत्री रविबाब नाईक यांचें निधन जाल्या नंतर म्हजो पयलो स्टेटमेंट आसा की लिगसी जर आमी मुखार जर व्हरतले आनी काही काळा पुरती जाल्यार रविबाब नाईक हेज्या एका भुरग्याक तुमी तिकेट दिवची ती तिकेट कोणाक दिवप ना दिवप पक्षाचो आनी गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचो अधिकार आसा ताचेर हांव वचपाक शकना हांव उलयतलो जे वेळाचेर तिकेट एक्चुली जाहीर जातली बट आय एम ऑफ द ओपिनियन दॅट ही तिकेट जी आसा ती स्वर्गीय रविबाब नाईक यांच्या म्हणल्यार